सगळ्यात पयली हांव DIGO आनी भारत कॅट्स हांचे कॉंग्रेच्युलेट करता आनी आभारी व्यक्त करता की अंडर CSR प्रोजेक्ट तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट आमच्या ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या कदंबातल्या ह्या ऑफिसांत हांगासर आमकां अवेलेबल करून दिलो। हांव इतक्याच खातीर म्हणटा की आमी सगळे जाण पळयता कमीत कमी दिसाक एक एक्सिडंट, दिसाक एका पेक्षा चड एक्सिडंट जाता आनी मिनिमम टू मिनिमम एक डेथ जाता। गोंयचो जर रेशो काडून पळयत जाल्यार 365 डेज आमकां 365च्या पेक्षाय चड डेथ ह्यो गोंयांत रोड एक्सिडंटान डेथ दिसून येता। आमी सगळे जाण कोरोनाक भियाताले आनी कोरोनाक भियोन घरांत रावताले, पण आमी एक्सिडंटाक भियाना। म्हाका दिसता त्या एक्सिडंटाच्या बद्दल अवेरनेस करपा खातीर जे ड्रायव्हर्स स्पेशली 2 व्हिलर आसतले 4 व्हिलर्स आसतले जेका लायसन्स दिवच्या पयलीं आनी जेचे लायसन्स रिन्यूवल करच्या पयलीं 45 मिनटाचे फिल्म रॉंग सायड ऑफ द रोड हे पळोवपाचें हांगासर प्रोविजन केल्लें आसा। ताज्या बद्दल हांव दोनूय म्हणजे अंडर CSR DIGO आनी आमचे भारत कॅट्स हांचे खूब खूब अभिनंदन करता। हातूंतल्यान जातलें कितें तर मोठ्या प्रमाणांत हाचो अवेरनेस क्रिएट जातलो। रॉंग सायड ऑफ द रोड हो जो प्रोजेक्ट कितें म्हणजे आपूण कितें गाडी चलयता आसतना चूक करपाक जायना आनी त्यो गजाली आनी एखाद्याक जेन्ना फॅमिली स्टोरी सांगली काय ताच्या लक्षांत येता म्हणजे कमीच कमी तो आपूण चुको करचो ना आनी ताच्या चुकेंतल्यान एक्सिडंट घडचो ना। आपल्याय खातीर सेफ्टी, इतर लोकां खातीर सेफ्टी, खरोखरूच बरो प्रोजेक्ट। ह्या इनिशिएटिव्हांतल्यान म्हाका दिसता आमी एक्सिडंट रिड्यूस करपा खातीर आमी यशस्वी जातले। म्हाका दिसता की आतांच म्हजे समोर 4 जाण जे आसा ते 45 मिनिट्स ते बसून आयकताले, तुमी तांची रिएक्शन्स घेवची की ताज्या उपरांत तांच्यांनी आयकल्या उपरांत कितें समजलें आनी फुडें गाडी चलयता आसतना ते कितें प्रिकॉशन्स घेतले हें चड म्हत्वाचें आसा। henceforth in future म्हणजे this is a start at present at one place we have started with this lab and all with all RTO offices our approximately that 9 RTO offices आमी हो लॅब सुरू करता and it is a now henceforth it is a compulsory for the each and every म्हणजे नवीन जेका लायसन काडपाक जाय ताणें ते 45 मिनिट्स आयकपाचें कंपल्सरी आसा। जेका लायसन रिन्यूवल करपाक जाय तेणी 45 मिनिट्स ते बसून आयकप हें कंपल्सरी आसा आनी तेणी आयकल्या उपरांत थोडे तरी ताच्या तकलेंत ते रजिस्टर्ड जातले आनी म्हाका दिसता की तांच्यो ज्यो एक्सिडंट जे आहा पळय कमी जातले। त्या खातीर म्हणजे ही जरी स्मॉल एक्टिविटी जरी जाली जाल्यार इट इज अ लॉंग रन इफेक्ट आमकां गोंयचेर दिसतलो। गोंयचे एक्सिडंट कमी जाता आसतना दिसतले तर ते बिकॉज ऑफ म्हणजे ह्या एक्टिविट्या खातीरच आमचे एक्सिडंट हे कमी जावपाक शकता। त्या खातीर हांव परत एकदां DIGO आनी भारत कॅट्स